फॉर्मालिनान नुस्तें हाडलें आनी मागीर आमचेर भेजयलो आमगे मार्केटाचे हेजे आमगे फ्रेश येतालें आनी फॉर्मालीन नुस्तें हाडून तितून हें जालें आनी थोडें तें सेल केलो अशें इपाटी तेजें जालां. इपाटी आतां हें वायरस आसा नुस्तें वायरस तिसून तें वायरस घेवन येता प्लस आमगेलें ताका लागून ती मार्केटूच आतां आमगे आनी 15 दिसांनी कितें आसा आमगेलें सद्या आमी कितें करपा आसा तें आमी सेल कोताय बरें भशेन सेल कोताय रस्ते आसा ते आतां येता तो हाली भोटकारां मदीं हाली डिफरन्सीस करपाक सोदिता ताका हांव सांगूंक सोदिता ऑलन्सियो जे भोटकारां मदें फिशेना मदें ते कित बरें कोण तें कित बरें कोण दाखयलें तें दाखोवपाक लाय ताका हाली तो येता भोटकारां मदें डिफरन्सीस करता तो म्हणटा पयर येता होलसेल चालू करचें म्हूण सांगता मिडियाचे 11 तारखेर आयसूय दिलें तेणें हांव नाका तो कित्याक ताका एजंटाक कितू आपता तो खबर ना पयसो जाय ताका ऑलन्सियो ऑलन्सियो आनी हांव सांगूंक सोदिता ताका एक बोट घेवपाक लाय पात घेवपाक लाय नाजाल्यार ग्राफोन घेवपाक लाय दोन कोर आनी धंद्या हें आनी उलोवपाक लाय ताका तो मार्केट ओपन कर म्हणटा तो गोवन ऑन नॉन गोवन नॉन गोवन सय मार्केटू नाका बोलता ते आमकां मार्केटू नाका आनी तो ऑलन्सियो म्हूण तो एजंटाक गेलो ऑलन्सियो तो एजंटाक सपोर्ट करता एजंटाक ताका आपता वयता आनी तो ताका सांगता हेजे तो सांगता होलसेल मार्केट ओपन करचें म्हूण कोणाकूय नाका थोडे दीस जाले आनी आमकां मार्केट करपाक ओपन करपाक नाका. माय नेम डोमिंगो रॉड्रिगीस हांव सारको ट्रेडिशनल फिशरमॅन हिंगाचो. आतां जेन्ना हांवें आयकिल्ले भाशेन ही मार्केट ओपन करपाक सोदताय मारगांव होलसेल मार्केट ओपन करपाक नाका कित्याक म्हणटा हांव जेन्ना ही बॉर्डरीचेसून हें नुस्त्या भितर येता मार्केट ओपन करता जाल्यार पयल्यो बॉर्डर पयल्यो सारक्यो टायट करपाक जाय. जो तर ही बॉर्डर तर टायट ना जाल्यार आमची ही रिस्क आमी उरपा न्हय आमची गॅरंटी ना म्हणटा आतां आजून हांव एट प्रेजंट भायले नुस्त्या बॉर्डरीचेर भितर सोदता आमगेले प्रमाण सावंतान ही पयली बॉर्डर सारकी पयली पॅक करपाक जाय कित्याक पयशे दिल दिन ते भितर येता हें आमी जाणाय आनी आमच्या म्हाका खुद नुस्त्या टेस्ट करपाक मशीन हाडपाक नाका फॉर्मली ना म्हूण आमी त्या नुस्त्या चोयन म्हज्यान सांगूं जाता बाबा हें फॉर्मली ना म्हूण नुस्त्या ही म्हारग पड म्हणटा तें सारकें जायना नुस्त्या रेट जायपाशी जाता म्हारग म्हणपाक तोंडान इजी तें आमगेले आमी एक पाट बोट घेवन जाल्यार आमगे बोट खाली येता तेन्ना आमकां लॉस जाता कोण दिता आमचे इतले कामदार आहाय म्हारग जात म्हणटा ते आमकां एक दोन दीस दोन चार दीस आमगे फ्री वयताय आमी कोस्ट केलो जाल्यार आमगे उदक जाता तिंग आमी इनकम आसना पूण तें भायर मशीन केन्ना सुबेज मेळटा तेन्ना ओल्ड मार्केटान ते भितर हायवे गेले थंय सर्कला आयले आमगे कोलवा बायपास केलो आसा थंय सगळ्यो बायल गाडयो हे आमी 3 वरांचे गेल्ले राती कोडे आनी मागीर पुलीस हे सगळे एजंट हाडाय हे मेया न्हू लोकल लोकल भोटकार न्हू आनी आमी कोण न्हू आमी वचून तेंका जाणायचें कितें आमी गव्हर्मेंटान येयला तुमी घराक इंकाय नुस्त्या थंय सारके खूद फिशरमॅन आहाय तेंकां जाणा केल्या घराको इंकपा नुस्त्या आनी हे एजंट आहाय ते आपणांक एक एकलो चार चार पांच पांच गाडी घेवन तींग इंकताय आनी पुलीस तेंकां कितें कोताय पुलीस येताय वयताय पुलीस हाडल्यार फुडें आनी गाडी येताय पुलीस जाय तो सपोर्ट कोताय म्हळ्यार ते वखता ते कितें कोताय पुलिसींग सारकें सेटींग हें कोताय आनी मागीर ते इंकून वयताय नुस्त्या.